नमस्कार, पळोवया अपडेट खबरो. Headlines brought to you by Chandan Groups Goa. Dandeli Anshi tiger रिझर्वा भशेनच खोतीगांव, नेत्रावळी ते म्हादय वाठार 22 तरेची रानवटी जनावरां वाग वाठारा खातीर खोलायेन अभ्यास करपाची रानां खात्याक सुचोवणी. 8 दीस जाले तरी विष्णू हल्लो प्रकरणात तपास थंड, अटक केल्लोय जामिनाचेर सुटलो. पुलिसांनी राजकारण्या मुखार मारली दिमी, पुलीस अधिकाऱ्यांची तोंडां बंद. तरुण तेजपाल सोदता जामिनाचेर कोर्टान इन कॅमेरा सुनावणी, सरकारी वकिलाचो विरोध, आज निकाल. म्हयनोभराचे कादये उपरांत तेजपालान मागलो जामीन. लोकसभेत 272 सिटांचे टार्गेट दवरून बीजेपी लागली कामाक. गोंयचे दोनूय सीट म्हत्वाचे, राजीव प्रताप रुडी म्हणटा हे फावट गोंयचे दोनूय सीट भाजपाचे पदरात. आनी मयेचो इव्हॅक्यू प्रस्न सोडोवंक शेनवारा मुख्यमंत्र्या बरोबर मयेकारांची बसका, थळाव्या राजकारण्यांची मध्यस्थी. मयेकार म्हणटात कस्टोडियन कायदो पयलीं रद्द करात. खबरो विस्तारान. गोंया शेजराक आशिल्ले दांडेली अंशी टायगर रिझर्वा भशेनच गोंयचो खोतीगांव, नेत्रावळी ते म्हादय अभयारण्या मेरेनचो वाठार आसा. हांगासरली तरेतरेची रानवटी जनावरां पळयल्यार गोंयान वाग वाठारा खातीर खोलायेन चांचणी जावंक जाय अशें सेंटर फॉर वायल्ड लायफ स्टडीजान म्हणलां. 3 म्हयने गोंयची रानवटी जनावरां आनी वाग वाठाराचो अभ्यास केले उपरांत संस्थेन रानां खात्याक रिपोर्ट दिलो. रिपोर्ट प्रुडंटाच्या हाताक लागला. गोंयच्या अभयारण्यांनी 22 तरेची जनावरां भोंवतात. सगळ्यांत चड अस्वला, बिबटे आनी कोले हे जनावरांक लागून दाणयो वागय भोंवता. गोंयच्या अभयारण्यांनी राखीव वाग वाठार जावं येता काय हाचो शास्त्रीय अभ्यास करपा खातीर रानां खात्यान सेंटर फॉर वायल्ड लायफ studies हे संस्थेक ऑब्र दिला. 5 वर्सां ही संस्था गोंयच्या अभयारण्याचो अभ्यास करतली. गोंयच्या अभयारण्यांनी दाणयो वाग दिसता तो हांगा रावपी काय यो वच करपी हाचे वेल्यान वाग वाठार जावं येता काय ना हें थारतलें. संस्थेन पयले 6 म्हयने कॅमेरा ट्रॅप लावन केल्ल्या अभ्यासान म्हादय अभयारण्यांत 2 फावट वाग मेळ्ळोच, पूण वागाक खावंक लागता ती तरेतरेची रानवटी जनावरां गोंयचे म्हादय, नेत्रावळी आनी खोतीगांव अभयारण्यांनी मोठ्या प्रमाणान आसतात हें उक्ताडार आयलां. गोंया शेजारचे दांडेली अंशी टायगर रिझर्वान अशीच रानवटी जनावरांची विविधताय मेळटा असो हे संस्थेचो निश्कर्श. गोंयान कॅमेरा ट्रॅप, स्केट, स्केप आनी ट्रॅक पद्दतीन हो रानवटी जनावरांचो अभ्यास केला. गोंयान सगळ्यांत चड सांपडल्यात ते मांसाहारी जनावरां मदीं अस्वला, बिबटे, कोले आनी वाग. ते शिवाय हेर 18 तरेची हेर रानवटी जनावरां भोंवतना कॅमेरा ट्रॅपाचेर मेळ्ळ्यात. हातूंतली बरीच वागाचे खाद्या जावपा सारकी. 22 तरेची रानवटी जनावरां सांपडल्यात. तातूंत चितळ, सांबर, गवो, मुंगूस, साळ, पिसय, भेकरो, कुट्टे माजर, काटांदोर, बाळांदोर, रानदुकर, माकड, खेती, मोर, सोसो, जवादो, थिरियो, रानकोमो हांचो आस्पाव आसा. लागसरचे दांडेली अंशी टायगर रिझर्वा भशेनच गोंयचो रानां वाठार. जैवविविधताय पळयल्यार गोंयान वाग वाठाराचो आनीक खोलायेन अभ्यास जावंक जाय अशें सेंटर फॉर वायल्ड लायफ स्टडीजान रिपोर्टान म्हणलां. फुडलीं 5-1 वर्सां हो खोलायेन अभ्यास चलतलो. हो रिपोर्ट गोंयच्या रानां पर्यावरण मंत्रालया मेरेन पावला. रानां अधिकाऱ्यांनी तयारी दाखयल्या, मात सरकार कितें भुमिका घेता ताचेर गोंयच्या वाग वाठाराचो फुडार थारतलो. पणजेच्यान ज्येश्ठ खबराकार लौकीक शिलकार आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट चेतन गवस. 8 दीस जाले तरी विष्णू हल्लो प्रकरणाचो तपास फुडें वचना. एकल्याक अटक केल्ली, तोय बिरेस्तारा जामिनाचेर सुटलो. जामीन मेळसर तो हॉस्पिटलांत न्हिदून आशिल्लो. बाकीच्यांनी नांवां दिल्यात, पूण पुलीस तांकां आपोवन जबानी पसून घेनात. हें पळोवन पुलिसांनी राजकारण्या मुखार दिमी मारल्या अशें विरोधक उलोवंक लागल्यात. तेजपाल आनी नितेश राणे केशीन नेटान तपास करपी गोंय पुलीस खंय गेले असो प्रस्न विष्णू विचारता. पुलीस मात तोंड उगडूंक तयार ना. कांय म्हयन्या फाटीं निल्लाच्या एलपीके क्लबाचेर भर दिसा कांय गुंडांनी हल्लो करून क्लबाची मोडतोड केल्ली. मोटरसायकली वयल्यान आयिल्ल्या ह्या तरणाट्यांनी तोंडार बुरके घातिल्ले, ताका लागून तांकां वळखप शक्य नाशिल्लें. उत्तर गोंयची नवी पुलीस अधीक्षक प्रियंका कश्यपान ह्या गुन्यांवकारांक सोदून काडून अटक केली. तातूंत झॅनिटो कार्दोज आनी डॉमनीक नाझारेथ ह्या मुखेल गुन्यांवकारांचो आस्पाव आसलो. ह्या गुन्यांवकारांक जामीन दिवपाकूय पुलिसांनी खर विरोध केल्लो. तेहलका बलात्कार प्रकरणांतूय गोंय पुलीस बरेच एक्टिव्ह आसले. तरुण तेजपालाक अटक करपाक पुलीस दिल्लीक पावले. सरकारान खासा आदोगाद नेमलो आनी तरुण तेजपाल आजुनूय कादयेंत आसा. विष्णू वाघ हल्लो प्रकरणांत मात गोंय पुलीस सामके सुशेगाद आसात. विष्णू वाघान दुबावीत आरोपी म्हूण 10 लोकांची नांवां दिल्यात. ही घडणूक घडल्यार एक सप्तक जावन गेलें. पुलिसांनी एकाच आरोपीक अटक केल्या. अवधूत उर्फ कामू हळणकार बिरेस्तारा जामिनार सुटलो. म्हापशें सत्र न्यायालयान कामूक 10,000 जामिनाचेर सोडलो. अटक केल्या उपरांत कामू हॉस्पिटलांतूच आसलो. विष्णू वाघ प्रकरणाचें कितें जालां हें जाणा जावन घेवपाक प्रुडंटान उप अधीक्षक सेराफीन डायस, अधीक्षक प्रियंका कश्यप आनी DIG OP मिश्राक विचारलें. मुख्यमंत्र्याच्या चल्याच्या लग्नाक आयिल्ल्या VIPची राखण करपाक सामके बिझी आशिल्ल्यान सद्या आमी कांयच सांगूंक शकना अशें तांचें म्हणणें आसलें. गोंय पुलीस लग्नाच्या बोळांत आशिल्ल्यान चोरांचें आनी गुन्यांवकारांचें फावलां. Bureau report, Prudent. आतां घेवया एक वेवसायीक विसव.